भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. हो दीस आमचो आयचो एक आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपे असो. मोगाचेनो उतार एक बसवणेचे आमकां अशें म्हणटा. लेवी शास्त्रांत 22 वळी 9 लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9 आमकां अशें म्हणटा की हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. आज हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. आयचो दीस आराम करता आसतना ही उतार आमी घेवया. ही भासोवणी आज आमकां देव दिवन आसा की हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. आज तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. मोगाचेर जण एकलोसो आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो, बेसम असो, नंदन असो जावं दी. आमी हाता घाल्ली कामां ती पोंता पावूं दी. हर एक वायट तावन देव आमकां निवारून दी आनी राखूं दी. ताची दैवीक सकत आसन कसो दीस आमच्या जण एकलोसो जावं दी. आज उतार आमकां परतून अशें म्हणटा की लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 6 अशें म्हणटा की हांव तुमच्या देश शांती दितलो आनी तुमी भिरांती विणेची येतल्यात. तुमी भिरांती विणेची येतल्यात. आनी परतून म्हणटा की लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 10 तुमच्या खाणा खातीर तुमी जमो केल्ल्या आदल्या वर्साचे धानी इतली आसताली की नव्या धानयेक जागो करून दिवच्या खातीर पोरणी धानी उडोवची पडटाली. परतून म्हणटा जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 बरोन वमताच्या मापान आज हांव तुमकां दितालो. आज ह्या सकाळच्या वेळा देवाक अर्घ दिवया आमी. बरोन वमताच्या मापान तो देव आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी पवित्र आत्म्याचे दैवीक सक्तेन दैवीक देणान दैवीक पदव्यान आमकां भरून दी. म्हणून जॉन 16:13 आमकां उतार अशें म्हणटा की सातसो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण सताक पावयतलो. परतून आमकां उतार अशें म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 आमकां उतार अशें म्हणटा की हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार पाठयतलो. तो मजतदार तुमकां सगळें शिकयतलो. एक घडी म्हज्या मोगाचेनो आमचे दोळे आमी धांपया.
सकाळीच्या वेळारच हे बसवणी ऐकत असतानाच पवित्र आत्म्याचो आधार आम्ही मागून घेऊया आणि म्हणूया आयचेसा पवित्र आत्म्या आज आमचे देवने बळवंत आत्म्या आमचे देवने म्हणून आमचे हात उक्ते दवरया आणि पवित्र आत्म्याचो आधार मागून घेऊन ही बसवणी आम्ही ऐकत असताना ही देवाचे उत्तर आम्ही ऐकत असताना ते उत्तर आमच्या काळजात आमच्या मौनात आमच्या जिवितात रोमोदी मात्र नाही जॉन चॅप्टर उत्तर म्हणतात जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 असे म्हणता की हावे तुमका विसरून काढला सुवाप्रमाणे शिकवता आविस्वर 15 वळी 16 आमका असे म्हणता की हावे तुमका विसरून काढला आज उर्चात असले फोड तुम्ही जण एकल्याने देऊंक जाय तेव्हा अर्घ दिता असताना त्या पवित्र आत्म्याचो आधार मागून घेऊन आज हर एक बसवणी आमच्या काळजात आमच्या मौनात आमच्या जिवितांत ती रोमोदी मात्र नाही त्या सुम्याच्या उतरांत आयसो दीस आराम करूं आमकां तसो पवित्र आत्मो आधार दिवं दी बळ दिवं दी कृपा दिवं दी म्हणून मागया वेळार सगळीच्या बापा तुझ्या दैवी सत्यान आमकां बोल तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान सर्गीच्या सत्यान आमकां बोल पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान आमकां बोल आयच्या दिसा जाणवायच्या दैवी कृपेचे देणे आज आमकां प्राप्त करायचे दिसा सर्गीच्या सत्यान आज आमकां बोल तुझ्या पदवेन आमकां बोलायचे दिसा वर्तन म्हणया पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने सर्गीच्या आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने बाप्पा आपले उतार धाडून तुवें तुझ्या परचे तुझ्या भुरग्यांक बरेपण लाभयले आज त्या सूत्राद्वारे आमची काळजां मनां लास सर्गीच्या सक्तेन आज आमकां भर तुझ्या कृपेन आज आमकां भर हे पवित्र आत्म्या देवाने जणेकल्याची काळजां मनां उजवाडाय आज आमच्या जणेकल्याच्या काळजांत भिडार कर दैविक आत्म्या देवाने हालेलुया We worship Jesus glory महिमा वाकडी स्तुती पदवी बाप्पा तुका आम्ही आराधन करता जेजू आम्ही तुका स्तुती करता पवित्र आत्म्या आम्ही तुका वंदिता होगळसिता आम्हा सर्वांचे देवने सगळेच्या वेळा आमची काळजां संतोषान भर आमची मनां मुसवाडाय पवित्र आत्म्या जेजूच्या गोड मोगान आम्ही अनुभव करची सकल आणि पदवी आमकां लाभय जेजूच्या दैवी संकर आमकां भर जेजूच्या दैवी पदवेन आमकां भर हे पवित्र आत्म्या देवाने Hallelujah. We worship and praise you, we glory. महिमा वाकणे स्तुती पदवी तुका पदवी सकाळीच्या वेळा बापा पुता पवित्र आत्म्याक आम्ही अर्घ दिवया स्तुती करूया वंदया वाकणया वो दीस आयसो आमचो आशीर्वाद असो बेसमस करपेचो जावं दी आम्ही हातागल्ली कामां ती पोताक पावूं दी कोणाक ऑपरेशन आसा कोणी आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा कोणाची तोंडेर आसा लास्ट स्टेजर आसा कष्टवन आसा वळवळून आसा आज जांफळ कोणाचो किमो आसा डायलिसीस आसा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळा आमी मागता आज जाणेकल्याची काळजां मनां उसवाडाय बापा सर्गीच्या सत्यान आज आमकां भर सर्गीच्या ध्यानान आज आमकां भर पवित्र आत्म्या देवाने आमी जेजूचे साक्षीदार जावं आज आमकां योग्य कर आमी जेजूचे साक्षीदार जावं आमी जेजूचे साक्षीदार जावं आमी जेजूचे साक्षीदार जावं आमी जेजूचे साक्षीदार जावं आमकां योग्य कर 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 ह्या वेळा हालेलुया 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 Hallelujah.
बघायचे आमचो दीस आज आशीर्वाद असो बेसम असो गुरपेजो जाऊ दे बघायचे सकाळच्या वेळा उतार आमकां सण एकल्या अशें म्हणटागी जुवां प्रमाणे शुभ वार्ता 15 वळी 16 हे उतार घेवन आयचो दीस आमी आराम करया ते उतार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुडीच्या विश्वांनी ते उतार आज रोमोदे म्हणून त्या पवित्रांतले मागया आनी वचया आमी तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यात तुमकां विसरून काडला तुम्ही आज म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडला मुखार तुम्ही भायर तुम्ही भायर वचूंक जाय आनी फोळ दिजे आनी फोळ दिचे उरचे तसले फोळ दिजे उरच्या तसले फोळ दिचे उरच्या तसले म्हज्या मगाचे न्हू हे उतार अपुर्वायेचे उतार जावन आसा कित्याक म्हळ्यार तुम्ही आज हांवें तुमकां विसरून काडला आज तुम्ही फोळ दिचे ते उरच्या तसले खंय भायर वचून परतून जेरेमिया 1:5 आमकां म्हणटा की तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुका प्रॉफिट हे प्रावादिकन हांवें विसरून काडला परतून वाचया आमच्या मगाच्या मार्का प्रमाणे शुभ वार्ता 16:15 मार्क चॅप्टर 16:15 आमकां उतार अशें म्हणटा की मार्क चॅप्टर 16:15 आमकां उतार अशें म्हणटा की उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो उपरांत तांच्या लागीं जेजू म्हणा लागलो की संसाराच्या सर्व देशांनी वचा संसाराच्या सर्व देशांत वचा आनी सर्व रसनांक सुवार्ता आनी प्रगट करा सर्व रसनांक शुभ वार्ता प्रगटणी करा सर्व रसना वचा संसाराच्या कोणशाक आनी शुभ वार्ता प्रगटणी करा आज म्हज्या मोगाचे न्हू उतार आमी आयकूया लूक चॅप्टर 19 वर्स 12 तावन एकडे वाचया लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 19 वळी 12 तावन एकडे वाचया आमी ताणे म्हळे कोण एकलो मंथनाचे कुळी असो राजपदवी घेवन येवचे खातीर पयशिल्या एक गांवाक गेलो वेतना ताणे आपल्या 10 नौकरांक आपोवन एकल्याक एक भांगाराचे नाणे दिवन पळया हांव पाटी येसर व्यापार करा अशें तांकां सांगी लागलो हेणे ताच्या गांवचे ताचेर जळताले देखून तो गेलो त्या पटापट तांणी प्रतिनिधी धाडन म्हज्या ह्या मनशान राजवट चलोवंक येवचे नाका म्हणून सांगून धाडले राजवटीची पदवी घेवन तो पाटी येतस तांकां आपणे दुडू दिल्लो त्या नौकरांनी एकल्यान वापर करून कितलो लाभ जोडला म्हूण जाणा जावचे खातीर तांकां आपय जाय म्हणून ताणें हुकूम दिली पयलो नौकार येवन म्हणालो धन्या तुझे एक नाण्यान हांवें 10 नाणी जोडल्यात तुजे एका नाण्याक हांवें 10 नाणे जोडला मुखार ताका ताणें म्हळें शाबास बऱ्या नौकरा बऱ्या चाकरा शाबास म्हज्या मोगाचे न्हू आज पहिले उतार आमकां म्हणटा जॉन 15:16 उरच्या तसले फळ तुमी दिवंक जाय आज म्हाका आनी तुका जण एकल्यांक जेजून विसरून काडला कित्याक म्हणल्यार एक नाणें दिला ते जावं फुडें 10 नाणे करच्या खातीर म्हज्या वर्ते देणे म्हाका आनी तुका आज जेजून दिला म्हज्या मोगाचे न्हू एक पंगड आसा भायल्या गांवांत इवन 20 आसतना घरा काम करता आनी ताका भायर वचूंक जायना हर एक दिसा एक वर विनवणी करतात सगळ्या संवसारा खातीर 14 जाणां आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आनी 1 घंटो थारयला राती ह्या 1 घंट्यान 4 जाणां म्हज्या मोबायलार 1 वर विनवणी करतात आनी संवसार ते मागतात मागून आनी हर एक सकाळी ती म्हणटात की 1 वर्ड ऑफ गॉड आमी कोणाक म्हणी धाडटा जांफ्रो ब्रदर त्या एका उतराद्वारे आमी राती 1 घंटो मागणे करता मागणे करून थारयता फाल्यां सकाळी हे उतार आमच्या स्टेटसार घालया ना जाल्यार कोणाक आमच्या फ्रेंड्सांक यारांक आमी दान सोडया तांचे थोडी नंबर आसात हे 4 जाणां पयल्या राती मागणे करतात 1 घंटो सोम्या दुसऱ्या दिसा सकाळी हे उतार आमी धाडटा ते तांच्या काळजाक लागून दी तांच्या मोलाक लागून दी तांची जिवीत परिवर्तन करूं दी पळया आज शुभ वार्ता ती प्रगटणी करतात ताका भायर वचूंक जायना पळय असल्या थंय 1 घंटो मागणे करतात आनी एक उतार विसरून घेतात ते उतार 4 जाणां दुसऱ्यांक धाडटात जांफ्रो म्हज्या मोचून कितले लोकांक ते उतार पावता जांफ्रो
तुमच्या भितर बरे गुण आसात, कितल्या लोकांक आज उतार धाडटे आसात, कितले लिंक शेअर करते आसा, कितले तुमचे स्टेटसात देवाचे उतार आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज संवसाराच्या कोनशाक शुभ वार्ता परगडणी जायचे. एकडी उडास करा म्हज्या मोगाचेनो. तुम्ही रावल्या गांवांत कितलो लोक जेजूक वळखता, कितलो लोक बेबद्यापणान आसा, कितलो ड्रग्साच्या अधीन आसा, कितलो बंदकाणीन कश्टाते आसा, कितलो लोक देवसराच्या फाटल्यान आसा. जेजू आयला आज सडवण लाभो. ही सडवणीची बरी खबर आज आमी एकामेका परगटणी करूंक जाय. आज पळय एकडी आमीच निराश आसा, आमीच सस्कत आसा. म्हाकाच मेळाचे म्हजेच प्रॉब्लेम सॉल्व जायना म्हणल्या परिस्थितीर हांव आसा. म्हज्या मोगाचेनो शुभ वार्ता संवसाराच्या कोनशा परगटणी जायचे. ओन्ली प्रकाश न्ही, ओन्ली यासाक न्ही, ओन्ली बिस्प न्ही, ओन्ली कार्डिनल न्ही, ओन्ली पापसाहेब न्ही. जण नेकल्यांक देवान विसरून काडला. आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे आज जेजूक आमी हेलांक दिवंक जाय. आज आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे जेजूक आमी पेल्यांक दिवंक जाय. आज उतार आमकां म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 to 20 एकडी वाचया. मात्या प्रमाणे शुभ वार्ता 28 वळी 18 to 20 आपुरबायचे उतार आमकां अशें म्हणटा की जेजून लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो की सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला. सर पदवी उडास दवरा. आमच्या समस्या देवाक व्हरते न्ही. एका क्षिणा भितर तो आमच्या समस्या सुटकाला पळयतलो. 2014 म्हज्या मोगाचेनो हांव इस्रायलांतल्यान 15 इस्रायलांत पाटी येता आसतना एक निराश बघून आसलें. बरें जोडटालो, बरे पयशे आहले, सगळें आसलें. एक पटी जेरुसलेम मागणें करता आसतना उतार म्हाका पावलो की वस तुज्या मायगांव पाटी आनी परतून तुवें शुभ वार्ता आराम करूचे. परतून हर एकला म्हजे उतार दिवंक जाय. म्हाका समजोंक ना. परतून तेच उतार मेळ्ळे, परतून तेच उतार मेळ्ळे. म्हज्या मोगाचेनो 18 वर्सां प्रायचर आसता आसतना, सुसायड करूच्या परिस्थिती आसता आसतना जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 पयले म्हज्या जिवितांत हांवें बायबल उक्तो केलो आनी मेळ्ळे उतार जावं आसा. हांवें तुका विसरून काडला. उर्चात आसली फळ तुवें दिवंक जाय. सेम जेरुसलेम मागणें करता आसतना जेजू म्हणालो की वच तुज्या गांवांत आनी परतून शुभ वार्ता तुवें परगटणी करीची. एक ब्लायंड जाल्ल्या भुरग्यांचो पासपोर्ट केलो. आमी सगळे आयल्या. येवंक न्ही म्हजे दोळे उक्ते जाले आनी चिंतले शे येवन हांव फसलो. इतलो बरो पाग, इतले बरे पयशे, थोडी घरां केली हांवें, जाय जाल्ले इस्रायल हांवें काम केल्या द्वारे जाय जाल्ली ग्रेस काय म्हाका मेळ्ळी. एक निराशपण म्हजे भितर भोगलें. ताबोर आश्रम परतून गेलो, रितीर केली. म्हज्या वावराक परतून थंय लागलो. हर एक हप्त्या वेचे, कावन्सिलिंगां बसचे, प्रिचींग करचे, या कितें ना कितें करूनच रावलो. दीस गेले, मुखार गेले. 2019 म्हज्या मोगाचेनो कोविडाच्या पयले चायनान कोविड सुरू जाता आसतना देवान प्रिपेर केले की बस आतां मागोवंक सुरू कर. मुखल्या दिसांनी ते बासोणीची उतरां लोकांक दिवची. सुमार 90 राती देवान बसयले. 90 राती प्रिपरेशन केले. 90 राती पवित्र सक्रामेंता मुखार हो बायबल वाचूंक देवान म्हजी गिन्यान उक्ते केली. हांव म्हजी एंटायर टीम बसून बायबल वाचूंक सुरू केले. राती 11:05 आज म्हज्या मोगाचेनो 90 राती वाचली बासोणीची उतरां. 90 राती वाचली ती बासोणीची उतरां. राती 11:05 संवसारान कितल्या घराघरांनी ते पावते आसा. मोगाचेनो जण एकल्यांक देवान विसरून काडला. उर्चात आसले फळ दिवच्या खातीर. जेन्ना हे संवसाराचे आमचे दीस मुक्त जाले आमी वयर गेल्या वेळार शाबास म्हज्या साकरा म्हणून त्या सुम्यान आमकां म्हणूंक जाय. हांवें 1 नाणें दिलें, तुवें 10 नाणें केले. आज कितल्या लोकांचे आत्म्या वाचोवचे ती तान आमच्या भितर आसूंक जाय. न्हय की हर एक दिसा सुम्या म्हजेच कश्ट परिहार कर. मोगाचेनो संवसारान लोक कश्टाता, संवसारान लोक रडते आसा.
संवसारान लोकांच्या दांत दुखा गळटे आसात कितलो खामना कितलो बेबदेपणां सांपडला कितलो अनैतीक वाटे चलते आसा आज त्या आत्म्याची जबाबदारी तुका आनी म्हाका आसा आज जण एकल्यांक त्या सुम्यान विसरून काडला आनी म्हणला की म्हज्या आत्म्यान तुका हांवें भरला वच आनी आज म्हजे राज संवसाराक परगटणी कर आज हांव सडवंत जीवन देव म्हणून आज लोकांक कळीत कर जांफरो म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे बायबल होवन संवसाराचे कोणशा वचूंक जायना जांफरो ह्या क्रुसायल्या जेजूक पेल्यांक आमकां दिवंक बारीक कश्ट मारता जांफरो कांयच ना जाल्यार आमचे हातीर आसा कोण बश्यां आनी माग्यां दैविकाच्या तेसान मोरयेमेच्या तेसान सोम्या संवसारांत आसलेल्या जण एकल्या भाव भयणांक तुजी वळख मेळोवन दी जण एकली भावणी पातका पश्चाताप करूं दी जण एकले भावणी बनगणीत सुटका आनी सडवण जण घेवन दी आज एक मागणें करा हे अर्ध वर हे संवसार शुभ वार्ता मेळची तर माग्या पळया म्हज्या मोचनो बारगांवांत कितकाय सुवातेर आज क्रिस्ती आसती अक्रिस्ती बरी जाला जांफरो आमच्या भोंवतणी कितली भाव भयणी पळया अजूनही बोलमे विचारते आसात अजूनही मंत्रावली वयते आसात पळया म्हज्या मोगाचेनो आज बरी खबर आमकां परगटून जेजून आपयला बरी खबर परगट करया बरी खबर ती जावन आसा कितें जेजू एकलो सडवंता आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतला आमचे सगळे अस्कत काय ताणें ताचेर घेतला इकडे वाच्या आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 अशें आमकां उतार म्हणटा की खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमचे कश्ट ताणें भोगला आमचे कश्ट आमचे जण नेकल्याचे कश्ट ताणें भोगला जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो कित्याक म्हणल्यार जो कोण ताका सत मानता जो कोण जेजू क्रिस्ताक सत मानता ताका बाचावी सुटका आनी सडवण मेळटली परतून वाचा आयसाया 53 वर्स 4 and 5 खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें ववयलो आमच्या दुखीचो भार हर एक दिसा तो उखलते आसा ववयते आसा ख्यास्त बघून नासलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतले पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो आमच्या पातकालो तो चिरडालो ताचेर पडलेले ख्यास्ते वरवीं ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आमकां शांती मेळ्ळी ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळा आज आमकां शांती समाधान बाचावी आशिर्वादा मेळ्ळा म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर कित्याक आमी त्या जेजूक हेरांक दिवंक नसो आमचे भितर आसनी दान आसूंक जाय एक उतार देवाचे दुसऱ्यांक दिया कोणीय तुमच्याले सांगता आमचो बिजनेस लॉस जाला कोणीय तुमच्याले सांगता आज म्हज्या मोगाचे न्हू म्हज्या भुरग्याक विजा ना म्हज्या भुरग्याक कश्ट ते आसा एक उतार दुसऱ्यांक दिया आयसाया 41 भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा म्हज्या मोगाचे न्हू एकडे आमचे दोळे धांपया आज आमकां जण एकला विसरून काडलो ते वर्तो जावन आसा ताची सकत ताची कृपा ताची पदवी हे सकाळच्या वेळा आमी अनुभव करया कित्याक ताणें म्हाका आनी तुका विसरून काडला बापा तुज्या दैवीक सक्तेर म्हाका पळोवन तुजे उतार म्हज्या जिबेर आसूं दी म्हज्या मनांत म्हज्या काळजांत तुजे उतार पेल्यांक दिवंक आज तांकांय बऱ्या वाटेर हाडूंक आज म्हाका कृपा बळ सकत लाभय म्हणून आमी तुजेले परतून मागता आमेन मोगाचे न्हू हांगाची दोन टेस्टमनी आयकुया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड एकली बायन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या घोवाक हाय डायबिटीस लिवर प्रॉब्लेम आनी हाय कोलेस्ट्रॉल आसले आनी ताचो लास्ट काडिल्लो रिपोर्ट नॉर्मल येवन येतलो ते दळा हांव कंतीन बुडुल्ली त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा बावडतान सदांच उसार नाशिल्ली तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावडतान हांव मागो नाशिल्ली आनी देवाच्या दयेन आतां ताचे सगळे प्रॉब्लेम्स उणे जाल्यात आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड
जेसिंता म्हणली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेच्या ओवरींत एक ल्हान सिस्ट जाल्लें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावर्तान वसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतराच्या चकतेन ताका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या दोगां दुवाचें पब्लीक एग्जाम PUCची आनी SSLCची एग्जाम आशिल्ली. त्या एग्जामान तांणी बऱ्या तरान बरोवन बऱ्या मार्क्सांनी पास जावंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावर्तान वसार नाशिल्ली आनी आतां दोगांयनी बरे मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. उतार आमी जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14 आमी जाणिकले उसारया आणि 2 टेस्टमनी आमी आवड ऐकूया. जॉन 1:1 to 14. वेळा काळा पूर्वी शब्द आशिल्लो, शब्द देवासोवे आशिल्लो, शब्द देव जावन आशिल्लो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवासोवे आशिल्लो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचल्ली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखांत निमती जाले ना. देवान धाडलो एक मनीस आशिल्लो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो, आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमानशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आशिल्लो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो, खरो उजवाड संवसारी येवचो आशिल्लो. तो संवसारांत आशिल्लो, पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयिल्लो आनी ताचे स्पर्शेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बहिणीक एक्टोपीक प्रेग्नन्सीचें प्रॉब्लेम आशिल्लें आनी तेन्ना आमी डॉक्टरा लागीं वचून चॅक करतना डॉक्टरांनी ताका ट्युमर जालां आनी तें काडिचें म्हणून आमकां सलाह दिल्ली. आनी उपरांत त्या वेळार डॉक्टरांनी ताणें प्रेग्नेंट जावचें डावट म्हणून आमकां कळीत केल्लें आनी आमी मस्त कंगाल जाल्ल्या. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या. आनी 1 वर्सा उपरांत देवाच्या उतराच्या सक्तेन तें प्रेग्नेंट जालें आनी उपरांत प्रेग्नन्सी वेळार डॉक्टरांनी ताका मस्त प्रॉब्लेम्स जातले आनी ते प्रॉब्लेम एबॉर्शन जावचे मुसेर वचोंक चान्सीस आसात म्हणून आमकां कळयलें. आनी देवाच्या दयेन आजाप म्हणल्यार बरी म्हज्या भयणीक कांयच जावना आनी भुरगें बऱ्या तरान आसा आनी तें नॉर्मल डिलिव्हरी जालें. तरी भुरगें लो वेट आशिल्ल्यान डॉक्टरांनी भुरग्याक ICUन दवरिचें थोड्या दिसां खातीर म्हणून सांगिल्लें. आनी आजाप म्हणल्यार बरी विदीन 24 hours भुरग्याक ICUंतल्यान भायर हाडलें. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण गोंयांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, जोसेफ म्हणलो एकलो भाव TB आनी डायबिटीसांतावन वळवळटलो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें
आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 अविस्वर्सो आमी बोडा बावार्थान वसार नाशिल्ल्या आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी ताचो TB रिपोर्ट नेगेटीव आयला. तशेंच देवान ताका आपूण संपूर्ण गूण केला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. मगाच्यानू आयचो दीस आमच्या जणेकलो असो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो जावं दी. तुम्ही हाता घाल्या सर्गमाचे सर्गीची बेसांवां आशिर्वाद दिवं दी. आज एकल्यांक शुभ वार्ता दिया, एकल्यांक एक उतार सुमेचे दिवया आमी. आमेन. अनाउन्समेंट आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर, बँड्रा ईस्ट, ब्रेस्ताराचे विशेष मागणे. 3 वरांच्या आराधना उपरांत पवित्र साक्रमेंत भायर दवरून विनवणेचे मागणे आसतले. ब्रदर प्रकाश ह्या सुवातेर आसतलो आनी कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच 7 ते 9 वरां पर्यंत आर्गां वखाणी, देवाचे उतर आनी पेकोवणे खातीर विशेष मागणे सौर पिडेस्तां खातीर आसतले. सांगाता मेळया, सौम्य जेजूची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच नोव्हेंबराच्या 22, 23 आनी 26, 22, 23, 24 विनयालया रेसिडेन्शियल रिट्रीट 3 दिसांची आसतली. विशेष रितीन पेकोवणी खातीर इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रितीर जावन आसा. प्रत्येक थरान जेरिको आडोरेशन ह्या सुवातेर मांडून हाडलां. थोडींच नांवां उरल्यांत. तुमची नांवां वेगिन्स 9269488264 ह्या नंबराचेर दाखल करा. ह्या व्हडा संख्यान 3 दीस सौम्याचो मोग आनी ताची बळादीक सकत आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करया. सेंट अँटनीज चर्च मलाड मालवणी मांडून हाडटा नोव्हेंबराच्या 20 आनी 9 तारखेर प्रेयर फेस्टिवल 2024 सांजेच्या 6 वरां थावन 10 वरां पर्यंत आर्गां वखणी, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र साक्रमेंताचे विशेष आराधन त्या सुवातेर आसतलें. ह्या व्हडा संख्यान सौम्या जेजूची विशेष आशिर्वादां आमी जोड घेवया. नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चियन चर्च नायगांव ईस्ट हांगासर एका रातीची जागरण म्हणजे नायट विजील मांडून हाडल्या. रातीच्या 10 वरां थावन सकाळीच्या 5 वरां पर्यंत ही नायट विजील आसतली. कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लिश आसतलें. आर्गां वखाणी, देवाचें उतर, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र साक्रमेंताचे विशेष आराधन ह्या सुवातेर आसतलें. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक थंयसर हजर आसतले. त्या आनी लागशिल्ल्या सुवातेनी आशिल्ली भाव भयणी व्हडा संख्यान आमी भाग घेवया आनी एक रात सौम्य संगे खर्सून ताची विंसणार आशिर्वादां जोड घेवया. आमचो नवो टेस्टिमनी नंबर जावन आसा 9372190048. सदांनीत जेजूच्या मोगांत आमी जियेवया आनी सर्गींची दैवीक सकत आमच्या सदांच्या जिवितांत अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक कठीण शेळ आसली आनी त्या शेळी वरवीं ताचें नाक सयत ब्लॉक जातलें आनी डॉक्टरांनी ताका एलर्जी आसा म्हणून सांगलें आनी थोड्या म्हयन्यां मुसर ही एलर्जी तशीच आसली. कितले वखद केल्यार तें गूण जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नासली आनी आतां म्हज्या पुताक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. जेजून आपल्या अमोलीक रक्तान म्हज्या पुताक आपूण गूण केल्ल्या खातीर हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो अंकल हांगा गांवांत सरल्लो आनी ताचीं भुरगीं भायल्या गांवांत आसलीं. तांकां मरणाक येवंक जायनातलें आनी तांचे विजा प्रॉब्लेम आशिल्ल्या वरवीं तांकां येवंक मस्त कश्ट जातले. तेन्ना म्हज्या आवयन डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या आनी देवाचे दयेन तांची विजा प्रॉब्लेम सगळे सॉल्व जावन मरणाक ती हांगासर येवन पावल्लीं. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. निखिल मेंडोनचा म्हणलो भाव UK तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा,
हांव नर्सिंग कावन्सील रजिस्ट्रेशना खातीर 15 म्हयन्यां थावन राखून आशिल्लो आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लो आनी आतां देवाच्या दयेन NMC रजिस्ट्रेशन पिन म्हाका काळ मेळ्ळें. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. पास्कल डी सिल्वा म्हणलो भाव डोंबिवलीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या दुवेचें काजार बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लो आनी देवाच्या दयेन म्हज्या दुवेचें काजार कांयच अडखळ नासतना बऱ्या तरान जालां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया जेसू.